गोयचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान सध्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कडेन डेडलायनीची सर्त लायल्या। मोदीच्या दर एका डेडलायनीक पर्रीकार चॅलेंज दिता। ते मागीर कोयर मुक्त भारत जाव ना जाल्यार जनधन येवजण। 2019 मेरेन 100% नितळसाण हाडपाचे मोदीचे टार्गेट सुदीन ढवळीकारान चॅलेंज केला। मोदी जी डेडलायन दवरता ती गोय सरकार 2-4 वर्सां पयलीं करपाचे टार्गेट दवरता। पळयात रिपोर्ट। मोदी सरकार सत्तेर येत सावन नवी कामां हातान घेत आसा। त्या खातीर मोदी सरकार स्वताक एक डेडलायन घालता। अमूक वर्सा मेरेन आपूण तें काम देशभर पुराय करतलो अशें टार्गेट। ताचे डेडलायनीच्या पयलीं टार्गेट चॅलेंज फळाक व्हरपाची भुमिका गोयचे मुख्यमंत्री पर्रीकार घेता। ते ताणें प्रधानमंत्री जन धन येवजणे वेळार उलोवन दाखयलें। तो गरीबी से मुक्ति पानी है तो हमें फाइनेंशियल अनटचेबिलिटी से भी मुक्ति पानी होगी। मैंने कहा भाई इस झंडा वंदन से अगले झंडा वंदन तक हमको काम करना है। 15 अगस्त को झंडा वंदन किया और योजना घोषित की, 26 जनवरी को इसको पूरा करें अपन। The same concept which on national level Prime Minister has expressed, Goa we had started doing it 10-11 years back, and iska results because of that 90% is already covered in Goa. What does this mean? 30,000 out of 3,50,000 is less than 10%. So 90% we are already covered. 10% जो बचा है, mostly these are migrants who have come and settled in Goa, so they don't have that many of the scheme, they are not eligible for those schemes, so इसके लिए और they are out of that. उनको cover कर ले तो it's a good concept, and I think if nationally we can do it by 26 January, why can't we do it in 1 month in Goa? हातूंत नविदात काय ना। नरेंद्र मोदी नवेच प्रधानमंत्री जाल्ले तेन्ना सावन अशें चल्लां। 18 जूनाक कोयर मुक्त भारत करपाचे मोदीच्या टार्गेटाकूय पर्रीकारान आव्हान दिल्लें। मोदीपेक्षा 4 वर्सां पयलीं कोयर मुक्त गोंय करपाचें पर्रीकारान थारायलां। मोदीचें टार्गेट वर्स 2019 जाल्यार पर्रीकाराचें 2015। जी आमी फिजिकल गार्बेज रस्त्याच्या कडेक दिसता हांवें ठरयल्लें आसा। मोदीजीन 2019 दवरला टार्गेट, हांवें 2015 ची 19 डिसेंबर टार्गेट दवरलेली आसा। गोंय सगळें चकचकीत 19 डिसेंबर 2015 पर्यंत करतलो आनी खंयच कचरो दिसचो ना हाची हांव दक्षता घेतलो। पर्रीकाराचें पळोवन बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकारानूय स्फूर्त घेतल्या। 100% शिवरेज वेवस्था करपाचें मोदीचें टार्गेट आसा वर्स 2019। सुदीन म्हणटा 2017। आमी पयल्या 3 स्टेटीन आसा जे सॅनिटेशन संबंद गोंयांत कंप्लीट केला। डिफेकेशन जे भायर संडास करता ते 2019 पर्यंत बंद जावपाक जाय अशें ह्या सरकाराचें ध्येय आसा आनी प्रायम मिनिस्टरान 15 ऑगस्टा हे सुतोवाच केला। त्या प्रमाणे आमी 2017 पर्यंत हे कंप्लीट करपाक सोदता। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार। गोयचे काँग्रेसीचे वादळ दिल्ली हायकमांडा फुडें पावला। शुक्रारा प्रदेश अध्यक्ष जॉन फर्नांडीस राहुल गांधीक आनी दिग्विजय सिंगाक मेळ्ळो। गोयच्या घडामोडींची म्हायती ताणें हायकमांडाक दिली। फाटले 2 दीस दिल्ली वचून बशिल्ल्या जॉनान सगळें बरें चल्लां म्हणपाचें प्रुडंटाक सांगलें। जॉनाच्या कारवायेचेर प्रतिक्रिया दितना प्रतापसिंह राणे मात म्हणटा, म्हजें मौन हीच म्हजी प्रतिक्रिया। जाल्यार आलेक्स रेजिनाल्ड म्हणटा, जॉनान मातसो स्लो वचपाक जाय। काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडिसान पार्टी निवळ करपाच्या नांवान सुरू केल्ले कारवायेचें वादळ आतां दिल्ली वचून थारला। शुक्रारा जॉन राहुल गांधी आनी गोंय प्रभारी दिग्विजय सिंगाक मेळ्ळो। गोंयांत ताणें केल्ल्या कारवायेचो रिपोर्ट ताणें हायकमांडाक दिलो। जॉन म्हणटा त्या कोतान सगळें सारकें सुरळीत चल्लां। जॉनाचे पक्षविरोधी काम केल्ल्यांचेर कारवायेचें सत्र तो दिल्ली आशिल्ल्यान मातशें रावला। ह्यो आतां कमिटी ब्लॉक नवे करतले म्हणून ते ब्लॉक आमी डिजॉल्व केल्या। 1 सप्टेंबराक सावन रिकॉन्स्टिट्यूट करपाचे ब्लॉक काम सुरू जातले, नांवां आयिल्लीं आसा। परत वचून आमी लोकांक मेळटले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी मागीर ह्यो 40 कमिटी रिकॉन्स्टिट्यूट जातल्यो, नवे कमिटी जातल्यो। 40 ब्लॉक बाय सप्टेंबर एंड वी विल कंप्लीट द प्रोसेस। जॉनाचे 40 गट बरखास्त करपाच्या कारवायेचेर विरोधी पक्ष फुडारी प्रतापसिंह राणेंक विचारले। ते म्हणटात, असल्या मनमानी वृत्तीच्या मनशाचेर आपूण प्रतिक्रिया दिवचो ना। म्हजें मौन हीच म्हजी प्रतिक्रिया। आलेक्स रेजिनाल्ड म्हणटा, जॉनान मातसो स्लो वचपाक जाय आसलो। मात रेजिनाल्ड खामो कसो जॉना फाटल्यान उबो आसा। I think he should have not dissolved all the blocks. I have requested him to go a bit slow, but he doesn't seem to be changing. I don't know. I think it's time, and
when the party should, High Command should come step in. तुमकां दिसता जॉनाक काडचो पार्टीतल्यान प्रेसिडेंट पोस्टा वयल्यान? See, if there is any action to be taken on John, there are others also who are holding posts and not doing any much justice to the party. फुडल्या 2 दिसां भितर कितें तरी खबर दिल्ली सावन येतली. खबर कितें आसतली हाचेर दोनूय वटेच्या काँग्रेसवाल्यांचें लक्ष आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. देशान आपलो स्वताचो असो पयलो प्रादेशीक भाशेंतल्यान डोमेन कार्यान्वित केला. .भारत डोमेनाचे केंद्रीय म्हायती आनी तंत्रज्ञान मंत्री रवी शंकर प्रसादान अनावरण केले. देवनागरी भाशेंतल्यान हो डोमेन चलतलो. 8 भाशांनी ही लिपी तयार केल्या. पहिल्याच टप्प्यान कोंकणी भाशेचो आस्पाव केला. इंग्लिशीची संवय नाशिल्ल्यांक प्रादेशीक भाशेंतल्यान सुविधा दिवपाक आनी प्रादेशीक भाशेंतल्यान लोकांक म्हायती दिवपाचो सरकाराचो उद्देश आसा. नॅशनल इंटरनेट एक्सचेंज ऑफ इंडिया आणि सेंटर फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ एडवान्स्ड कम्प्युटिंग ह्या संस्थेनी मिळून 2 वर्सां काम करून हो .भारत डोमेन तयार केला. केंद्रीय माहिती आणि तंत्रज्ञान मंत्री रवी शंकर प्रसादान ह्या डोमेनाचे अनावरण केले. .भारत डोमेन 8 प्रादेशीक भाषांनी उपलब्ध आसा. हिंदी, बोडो, डोंगरी, कोंकणी, मैथिली, मराठी, नेपाळी आणि सिंधी. केंद्र सरकारान पहिल्याच टप्प्यान कोंकणीचो आस्पाव ह्या डोमेनात केला. सध्या भारतान .in, .com, .net वापरान आसा. पूण आतां .भारत ह्या डोमेनाक लागून लोकांक देवनागरी लिपींतल्यान डोमेन वापरपाचो पर्याय मेळटलो. थळाव्या भाशांनी वेबसायट कंटेंट तयार करपाची संद मेळटली. देख म्हूण प्रुडंटाची वेबसायट पळयात. प्रुडंटाची सद्याची वेबसायट www.prudentmedia.in अशी आसा. पूण .भारत ह्या डोमेनाचो पर्याय आतां उपलब्ध आशिल्ल्यान प्रुडंटाच्या वेबसायटीचें नांव www.prudentmedia.bharat अशें जावंक शकता आनी तेय बी देवनागरी लिपीन म्हळ्यार असो. लोकांक सोशल मिडिया कडेन जोडपाक आनी इंग्लिशीची संवय नाशिल्ल्यांक प्रादेशीक भाशेंतल्यान सुविधा दिवपा खातीर केंद्र सरकारान .भारत डोमेन काडला. तशेंच प्रादेशीक भाशेंतल्यान लोकांक म्हायती मेळची असो सरकाराचो उद्देश आसा. फुडल्या कांय म्हयन्यांत .भारत डोमेन तमीळ, गुजराती, पंजाबी, उर्दू, तेलुगू आनी बांगला ह्या प्रादेशीक भाशांनी उपलब्ध जातलो. प्रुडंटा खातीर स्नेहा सबनीस. एक विराम.